Good evening guys, welcome back to a new vlog. So आज इवनिंग स्टार्ट केला व्लॉग नाही नाव सकाळचे करता दनपारां करता हे म्हाका न्हू टायमूच गावना व्लॉग सुद्दां स्टार्ट करपाक. सो आतां हांव कितें बाई खातीर स्पेशल करतलें म्हटलें तुमचे कडेन शेअर करतलें. सो हांव कितें मिस्टेक केलें म्हणजे हांवें सारकें कितें करूं नाजाल्यार तुमी म्हाका सजेस्ट करतले अशें घाल नाका तशें घाल हें घाल तें घाल. सो म्हाकाय मातशी आयडिया गावती आनी कोण कितें न्यू करता सो न्यू मॉम्स आहा तांकां कितें स्टार्ट करपाक जाय तें तिंकां आयडिया गावतली. सो अशें आहा. सो बारीकशें म्हाज्या आयडियान बायक न्यू सॅलॅड्स करता होममेड सॅलॅड्स आनी हे बेस्ट आहा कित्याक हांवें अशें ट्राय केलें. बायक हांवें न्हू म्हणजे स्टार्टींग डॉक्टरा कडेन हाडलें पळय आफ्टर 6 months जस्ट नॉर्मल रुटीन चॅकअप. सो डॉक्टराक सांगलें ताका कितें स्टार्ट करूंक शकता मदीं मॉर्निंग ब्रेकफास्ट बीन अशें मदीं केन्ना भूक लागता. सो डॉक्टरान म्हाका सजेस्ट केलेलें सॅलॅड्स दी म्हणून. सॅलॅड्स नॉर्मल पॅकेट्स गावता ते. सो स्टार्टींग म्हाका तेणें रायसाचे दिल्ले सॅलॅड्स. सो हांवें ताका फर्स्टूच दिसा दिल्ले तेणें 1 स्पून सुद्दां खावना म्हणजे करून भायर काडटा ताका लायकूच जावना. सो हांवें डॉक्टरा कडेन परत नेक्स्ट टायम गेलें आनी ताका सांगलें म्हणजे हांव कित्याक गेलें सो तेन्नाच सांगलें की ते रायस जे फ्लेवर आहा पळय सॅलॅड्स ते खायना. सो म्हाका डॉक्टरान परत दुसरे एप्पलाचे दिले वीथ एप्पल कितें तर. सो स्टेज वायज आसता ते सॅलॅड्स. सो हांवें म्हटलें ते दिले तेवूय खावना. सो दोनूय हांवें चिंतलें आतां ताका हांव नॉर्मल अशें फूड करता. सो हांवें चिंतलें हांव होमूच करतलें घराच करतलें नॉर्मल आमचें होममेडूच बरें आसता सॅलॅड्स. तितून कितें आपूण ऍड करूं शकता कशें जाय तशें आपल्याक. आनी कितें खूब करून दवरचें पडना न्हू थोडें थोडें करून दवरल्यार ताका फ्रेशूय खावंक शकता आनी बरें तें. सो हांगा सेंड काडला ते तुमकां दाखयता. ते पॅकेटाचे अशें बरयल्लें आसता न्हू डायरेक्टली दवरपाक जायना लूज हितून घालून. सो पॅकेट्स आसता पळय तशेंच पॅकेट्स आसता पळय तेच भितर डब्यान घालूंक शकता तुमी दवरूंक शकता. सो एबय हे स्टार्टिंगूच हाडलेलें हांवें ताका ह्यो फ्लेवर एबय सॅलॅड्स रायसाचो. सो हेवूय खावना म्हणून हांवें ताका तशें उरलें म्हाजें प्लस हांवें दुसरें हाडलें एबय हे दुसरे सॅलॅड्स. हे कसले फ्लेवर हे एप्पल फ्लेवर नांव एबय हांगा आहा तेंचेरूच प्लेटचेरूच आसता भितरूय बॉक्साच्या वयर आसता आनी हे भितर. सो हे दोनूय म्हाका वेस्ट हे खायना बाय. सो ते हांवें चिंतलें ताका आयज होममेडूच करतलें आनी आतां करतलें पळय केन्ना हांव ताका कितें करता इवनिंग टायम केन्ना अशें नॉर्मल अशें बिस्कीट बीन बरोवपाक सोदता. कित्याक म्हाका खूब जाणां म्हणटा सांजचें ताका अशें लायट पेशेंट मॅरी बिस्कीट जावं शुगर फ्री आसता बिस्कीट पण ते बेश्ट लायट तशें गरम उदक हें करून तो सॅलॅड्स करता पळय तशें मातशें मदीं मदीं केन्नाय बरें म्हणून. सो हांवें 2 टायम ट्राय केल्लें का एकदां ताका म्हणजे सारकें खबर ना केल्लें हाफ एन आवरान ताणें अशें दूद कशें भायर काडलें वॉमिटींग काय केलें ताका डायजेस्ट सारकें जावना काय म्हणून हांवें ताका तेवूय बंद केलें 2-4 दीस बंदूच केलें दिवकूच ना. सो आतां ताका सॅलॅड्स करता हेच ताका आतां सांजचें वता आतां न्हिदला तें न्हावन बीन. सो हें करतलें आनी मागीर पळोवया. आनी ताका हांवें स्ट्रोलर हाडलेलें पळय वॉकरानसून. सो ताका व्हरपाकूच गावना इवनिंग वॉकाक आमकां म्हणजे वचोंकूच गावना कांय ना घरानूच ताका रावंड मारतलें हांव. हांवें चिंतलें आतां न्हिदोन उठलें की हांव ताका भायर व्हरतलें. सो तुमकां दाखयता पळय. सो भुरग्यांचे सगळे सेपरेट सेपरेट स्टेजीस आसता करपाचें कितें कितें. सो हांवें स्पेशल ते रायसाचेच केला. सो रायसूच हेतून कितें कितें इन्ग्रिडियंट आसता खबर ना म्हाका पूण हांवें आतां रायस घेतला हांगासर 2 स्पून रायस घेतला थोडेच करतलें हांव. सो 2 स्पून रायस घेतला हांगा 2 स्पून हांवें मुगाची दाळ घेतला. सो हे जालें प्लस आनी हांगा हांवें सगळे नट्स घेतला 10 हांवें बदाम घेतला 10 कॅज्यू नट्स घेतला आनी 4 पीसीस हे अक्रोड ते घेतला. आनी हे स्पेशल प्रिमियम वन हे प्लेन मखाना. सो हे मखाना न्हू खूब टायपचे येता म्हणजे कसले कसले सगळ्यांकून बरे क्वॉलिटीचे आहा पळय ते घेतले प्रिमियम वन. सो इल्ले हायज ताका हांव आतां नेक्स्ट टायम न्हू आनीक सॅलॅड्स ताका एवरी टायम घराच करतलें. सो चेंज करीत रावतलें भायले हाडलें ताका आवडटा ना आवडटा अशें जाता. सो हेवूय पळोवया हे थोडेच केले उडोवपाक गावता म्हणजे थोडे केले आवडना जाल्यार व्हडलें कांय लागना न्हू. सो एटलिस्ट मागीर एवरी टायम ताका चेंज करूंक शकतलें हांव. सो मागीर ताका म्हणजे स्टेजीस वायज आसता ते दाळ सगळे दाळ म्हणजे सगळे पल्सीस सगळे दाळ सगळे टायपचे दाळ कितें कितें ते मागीर पळोवया फुडें फुडें जशें जशें बायची न्हू एज जाता न्हू मंथ एक मंथ कंप्लीट जाता पळय तशें तशें हांव ताका चेंज करतलें. सो आयज म्हटलें अशेंच करया. सो स्टार्टींग हांव फर्स्ट कितें करता हे स्टार्टींग हांव धुवन घेतलें आनी एका सुकत दवरता तेचो मातसो वगत फुगत घालून बीन. सो हे कितें जातलें बरें मिक्स करून घेता बरें धुयता आनी सुकत घालता तोपर्यंत हांव हे फ्राय करून घेतलें. सो हे घालून घेता हितून सगळें बरें एका धुवन घेता एकान 2-3 ना बरें आनी हितून मुगाची दाळूच मातशें चडूच कशें घेतला
मातशी टेस्ट मातशी डिफरंट जावपाक लागून. सो हे बरें धुवन घेता आनी ताका कपड्याचे बरें हें करून दवरता. मातसो भितर दवरता आनी सुकत दवरता आनी तोपर्यंत हांवें बाकीचे पळय नट्स बीन ते सगळे भाजून घेता. मातशें जस्ट ड्राय रोस्ट करपाक जाय ते विथआउट ऑयल. सो ते ताळनी हे मातशें बरें मातशें भिजत दवरला. सो मातशें तें सोकींग जालें की मातशें तें फुलतलें मातशें बरें जातलें न्हू सॉफ्ट आनी ते मागीर सुकत दवरता. तेवूय म्हाका परत हें करूंक जाय रोस्ट करूंक जाय हलकेशें. धाकटुलें पॅन दवरला. सो स्टार्टींग हांव हें करता फर्स्ट बदाम फ्राय करून घेता. सो कॅज्यू बीन मागीर भाजता. सो पळोवया होपफुली बायक आवडपाक जाय सॅलड्स मम्माचे मम्मान केला ते आनी खावपाक जाय तेणें. कॅज्यू नट्स बीन हांव मातशें हें करतलें की कॅज्यू नट्स फ्राय करता पळय तेन्ना रोखडें हें जाता हें काळें पडटा. सो ते लास्ट फ्राय करता. हें पयलें फ्राय करून घेता पळय. हितूनूच हांव न्हू वॉलनटूय घालता हितून बरें फ्राय जावपाक जाय ते. बदाम मातशें मातशें फ्राय जायत येता कलर चेंज जाता मातशें. थंयसर इतली गरमी जाता अशी बाबा अशें नमपाच्या टायमार तर किचनान रावपाक सुद्दां जायना. आतां पॉपअप जाता मातशें. सो जालें थोडी काळें केलें की ते सॅलड्स मातशें कोडू लागतलें नाजाल्यार. सांग असं मातशें फ्राय जालें वॉलनट्स आनी बदाम. नेक्स्ट हांव करता मखाना फ्राय करून घेता. मखानाय मातशें न्हू हलकेशें बरें फुलोवपाक जाय. मखानान म्हाका डायरेक्टली खावपाक बरें लागता. हांव कितें करता मखाना न्हू प्युअर घी आसता पळय तितून मातशें घालपाक जाय बेश्टें फ्राय करपाक जाय आनी खावपाक जाय. ते कुरकुरीत लागता पॉपकॉर्नाक पण बरें लागता. सो हांव बेश्टें हलकेशें फ्राय करून घेता. सांजचें म्हटल्यार बायक मातशें इवनींग वॉकाक वचपाक जाय. चड तिनसांज जालें जाल्यार वयचें ना मच्छर बीन आसता मागीर. आतां ते सद्या न्हिदला उठलें जाल्यार पळोवया. समज मातशें लेट उठत जाल्यार कॅन्सल जातलें म्हणजे वचपाचें. हांव स्टार्टिंगूच ट्राय करपाक न्हू मातशें कमीच हें करता म्हणजे चड करना थोडेशें करता. आवडना जाल्यार मागीर म्हाकाच खावचें पडटलें. खंय दिसता म्हणजे कच्चें कशें उरत म्हणून. सो तें आतां मातशें हलकेशें बरें फ्राय करून घेता तेका. सो म्हाका ना हांगा फ्राय जालें. लास्ट हांव तितून एड करता कॅज्यू नट्स आनी बदामूय 10 घेतला प्लस कॅज्यू नट्सूय आनी 10 घेतला. कॅज्यू नट्स हलके फ्राय करून घेता. चड घेतल्यार काळे जाता रोखडे कॅज्यू रोखडें काळें पडटा. पॅन गरम आनी म्हाजें म्हणून हें जालें. नट्स सगळे म्हाजे फ्राय करून जालें. मातशें थंड जावनी गरम आहा गरम गरम मिक्सरान घालूंक गावचें ना म्हाका. सो तो पर्यंत हांव ते चण्याची दाळ आनी हें भिजत घातलें न्हू तें मातशें सुकत दवरता कपड्याचें मातशें ड्राय जावपाक. तें मातशें निवत दवरता तो पर्यंत मातशें गरम आहा तर वांगडाच मागीर ग्रायंड करपाक जाय. सो भायर उठलेलें म्हणून हांव बायक मातशें फीट करपाक गेल्लें भायर. सो तो पर्यंत म्हाज्या हांगासर न्हू बरें दाळ आनी तांदूळ बरें धुवन दवरलेले बरें ड्राय जालें सुकत दवरलेलें मातशें बरें कपड्याचेर दवरलेलें. कपड्याचेर घातलें तें मातशें ऑब्जर्व जाता न्हू उदक बीन आनी हें बरें अशें हें जालां ड्राय जालां बरें फुगलां सुद्दां पळय. कपड्याचेर घातल्यार मातशें बरें जाता तें. आतां प्लेट घातला आनी ते वयल्यार कपडो घातलो. आतां हांव परत आतां हेकाय भाजून घेता. चडशें हितून बायक तांदूळाचें आवडना रायसाचें चड. सो त्या तेणी चडशें हितून मूग दाळ घातला चडशें. सो हेवूय सगळें आतां हांव फ्राय करून घेता मातशें रोस्ट करून ओके आनी परत गरम करून दवरता आनी सगळें परत घालता हितून भाजपाक. सो हेवूय बरी भाजून घेता आतां. सो रायस घेतला हांवें पळय ते सादें हांव म्हणजे जे आमचे हे हांवें रायस घेतला ते म्हाका हितून गावले ते अंगणवाडीन बावडवाडीन ते गावतात न्हू. सो ते घेता ते रेशन काय कसले तांदूळ गावता म्हणटा पळय तसले घेवपाक जाय की आमचे दुसरे आसता ते पॉलिश कितें आसता म्हणटा न्हू. सो तसले काय यूज करपाक जाय ना भुरग्यांक अशें म्हणटा. म्हाका इतलें आयडिया ना पूण हांवें त्या खातीर तसले नॉर्मल तांदूळ घेतला. आनी जेन्ना ते गांव केन्ना हे निवड दिवता पळय तोवूय हांव कितें करता उकडे तांदूळाचे दिता ते मोटे ब्रावन रायस म्हणटा ते. सो तेजो कितें इल्लेशें घालता आनी तेका सारकें पेज ते परत ते ग्रायंड करता आनी तेका दिता. पूण ते कशें घेना खबर ना एका रायसाचें कितें आवडनासता की रायसाचें एका सॅलड्सूय आवडना रायसाचें पेजूय दिता तिवूय आवडना एका. दोनूच टायम दिला हांवें तेका. आतां हें जें पळोवया की हें तें आतां एटलिस्ट हे सॅलड्स घेतल्या पुरो तेणें हितून हांवें खुबशे मिक्स केला न्हू. सॅलड एग्स न्हू खूब टायपचे येता डिफरंट डिफरंट करूंक शकता आमी. नेक्स्ट टायम हांव कितें ओट्साचें ट्राय करतलें. ओट्साचेंय करपाक जाय पूण पळोवया म्हटल्यार आतां सद्या तर हें खाता जाल्यार बरें आहा. नेक्स्ट टायम हें काबार जालें की ओट्साचें करतलें.
फाल्यां ताका आयज दिवचें ना डायरेक्ट फाल्यां मॉर्निंग ताका हेंच दितालें ओट्स म्हणटा फाल्यां सकाळचें ताका मॉर्निंग केन्ना दिता न्हू सॅलड्स बीन कितें हें ट्राय करून दितालें हांवें केलां तें सो हलको हांगासर कलर चेंज जाता म्हाका याद येता अशें तांदूळ भाजतकीच न्हू घरान आई पयलीं हें करतालें आमची हे तांदूळ न्हू पूण उकड्या तांदळाचे लाडू करताले सामके बरे करताले आतां तेजेन जायना कित्याक की ते कितें उकड्या तांदळाचे तांदूळ म्हणजे भाजपाक जाय मूग भाजपाक जाय आनी ते हेजे गरणीर धोयनासले ते हातीर आमचे फातरीचे ती धोयताली ते म्हणजे पीठ करताले हलकें आनी मागीर परत चाळपाचे खूब प्रोसेस आसा ताका पूण तांदूळ खावपाकूय बरें लागता त्या इतले मेहनती आसता त्या फाटल्यान सो आतां म्हाका तांदूळ भाजता न्हू सो तो वास येयलो आनी ती म्हाका याद येयली आई भाजताली ते तांदूळ भाजले की तसो वास येतालो तसो म्हाका सारको वास येवं लागलो आतां आनी ते तांदळाच्या लाडवांची याद येयली आनी रुचूय येयली हांव चिंत्तालें केन्नाय करतलें म्हणून तशें पूण म्हाज्या कडेन जमचें ना तें म्हाका करीत जाल्यार म्हाका दळून हाडचें पडटलें गिरणेर बीन पळय एक दीस ट्राय करतलें आतां कितें जाता रेसिपी बीन म्हाका दाखोवपाक वता इतले बेगीन अशें हें जालें की मदीं ती रेसिपी दाखयता बाय मदींच रडटा तशें जाता केन्नाय कितें करपाक जाय जाल्यार म्हाका दमपाचें तें न्हिदता पळय नाले की न्हिदता तेन्ना मातशें म्हाका कितें टायम गावता नाजाल्यार म्हाका टायमूच गावना आनी लास्ट टायम तुमी म्हाका खूब जाणांनी कमेंट केला बायचे फिडिंगा बद्दल हांव तुमकां विचारलेलें सजेशन दिवंक सो म्हाका तुमकां रिप्लाय दिवपाक गावना पूण तुमचे कमेंट सगळे खूब म्हाका हेल्पफूल जाता खूब म्हणजे खूबच लास्ट टायम कितें हांव कितें करता तुमकां रिप्लाय दिवपाक सोदता पूण हांव बायच्या फाटल्यान बिजी उरता रातचे 12:30 बीन तुमकां रिप्लाय करपाक चिंतता एक सायडीक चिंतता मागीर हांव रिप्लाय करतलें आनी दुसऱ्यांचे म्हणजे मोबायलाक नोटिफिकेशन येता न्हू टन करून कितें मॅसेज बीन मोठे येता ना कोणी म्हणटलें हेका न्ही कितें आतांच टायम गावला रिप्लाय करपाक अशें दिता मागीर हांव चिंतता लोक न्हिदला आसतले न्हू बेश्टे डिस्टर्ब जावंक नाका म्हणून हांवें परत रिप्लाय दिवपाचें उरता आनी तुमचे रिप्लायज तशेंच उरता सो म्हाका केन्ना अशें टायम मदीं गावता पळय तेन्ना मागीर हांव तुमचे रिप्लाय दिता पण हांवें वाचलेले तुमचे सगळ्यांचे कमेंट्स खूब बरे आसले सो म्हाका आतां तशेंच सजेशन तुमचे घेवचें पडटलें कशें कशें कितें फील करपाचें सगळ्यांनी म्हाका दिलां फ्रुट्साचें दिलां कशें कितें करपाचें तें हांव एक दीस ट्राय करतलें तशें तुमचें चलो हांगासर मातशें फ्राय जालें हांगासर बरें जालें तांदूळ न्हू हे पळय रायस सारकें फूल वायट जालें फ्राय जावन असो कलर सगळो चेंज जालो ताजो कडकडीत जालें सारकें हे पळय हांगा दवरता सायडीक मातशें निवयताय निवत दवरता तसो मातशें गरम आहा आनी मागीर ग्रायंड करून घेता हे ऑलरेडी म्हाजें सगळें जालें सो हे फूल म्हाजे रेसिपी हेचे सॅरेलॅक्साचे सो हेजो आतां मिक्सरान घालून म्हाका ड्राय पावडर करपाक जाय फायन सारको सो निवोनूय सद्या तर सो तशें निवता म्हटल्यार पळयता बायक मातशें सकाळीं एक रावंड मारून हाडटा मातशें रोखडें एक मागीर रोखडोच काळोख जाता आनी मच्छर बीन जाता आनी बाई मागीर हें जातालें येता सो चलो मातशें सकाळीं घेवन हाडटा हेका वॉकिंग करून येता ते पर्यंत तांदूळ आहा न्हू सो मातशें निवोनी तें मागीर पावडर करता चलो सो भोंवपाक गेल्ले आमी मातशी बायक सकयल घेवन भोंवन बीन वचून आयली आनी आतां हांवें मिक्सरान लायता आनी बंद करून दवरलेलें मातशें थंड जावपाक लागून येयलें हात पांय बीन सगळें धुवन सगळें जालें आतां करता बायचें परत सगळें हांगा दवरलेलें थंड जालें ऑलरेडी आतां हें सगळें मिक्सरान घालता आनी ग्रायंड करून घेता बारीक पावडर करूंक जाय म्हाका सारको बारीक जितलो जाता तितलो बारीक ग्रायंड करपाक जाय सो सॅरेलॅक्स म्हाजें होममेड सॅरेलॅक्स रेडी जालें आतां फाल्यां पळोवपाक जाय म्हाका बायक कशें घेता तें तुमकां सांगता बायक आवडलेलें जालें तें हे पळय बरो सारको फायन पावडर केला थोडे सुद्दां चाळणीन मातशें चाळटलें समज कितें केलें ना कितें जाता तांदळाचें हे रायसाचें हे उरले दाळीचें बीन उरलें जाल्यार बेश्टें रिस्क न्हू सो तेजे पण चाळटलें आनी अशें बरें कंटेनरार पॅक करून दवरतलें हांव ताका सो पळय फायनल असो म्हाजो जालो पावडर ताका आतां चाळणीन चाळून घेता पळोवया कशें कितें जाता तो इल्लो असो जालो तरी सुद्दां असो पावडर सकयल्यान बारीक पडटलो पावडर सो बरो चाळून घेता पयलीं आनी सारको पॅक करून दवरता आनी आतां सद्या डिनराची तयारी करपाक जाय आतां वॅज पळयता कितें वॅज करपाक जाय हांव चिंततालें पनीर आसलें पनीराचें सद्या चिली करता न्हू सो पनीराची भुर्जी आनी चपाती बीन करतलें म्हणून पळोवया आतां कशें कितें जाता तें जिजू आहा जिजूक आतां पिकअप कितें आहा आसता सो जिजू वयतलो सो म्हाका बेगीन बेगीन करपाक जाय चलो पयलीं घालून बायचें सेपरेट दवरता कंटेनरान सो पळय जालो म्हजो इतलो असो सॅरेलॅक्स पावडर सो बरो जालो एक 10-15 दिसांक पुरो जातलो दिसता इल्लेले स्पून घालून
सो आता हो घालता असं कंटेनर 2-3 करून एक दवरला ग्लास कंटेनर. सो हितून फुल पॅक करून दवरता आता. फुली बायन खावपाक जाय सॅरेलॅक्स. हेवूय आवडना जालें म्हाका. मागीर परत दुसऱ्या टायपचे सॅरेलॅक्स करचे पडटले, न्यू ट्राय. हितून आतां हांवें रायस घेतले न्हू, रायसाच्या जाग्यार म्हाका आतां दुसरें कितें ट्राय करचें पडटलें. समज हें खायना जाल्यार बाय ताका रायसाचें खबर ना कित्याक आवडना, टेस्टूच आवडना. पूण हितून तर हांवें सगळे नट्स बीन घातला. मे बी ताका लायक जाता जाल्यार पळोवपाक जाय तरी सुद्दां. सो चलो, हे रेसिपी म्हाजी तुमकां कशें दिसलें, कितें सजेशन आहा जाल्यार म्हाका तुमी सजेस्ट करा. सो आनी कितें एड करूंक शकता, कितें चड जालें जावं आनी कितें डिफरंट कितें करूंक शकता जाल्यार प्लीज कमेंट करा. सो प्लीज न्हू, सो तुमी कमेंट करूंक शकता म्हाका. सो हांव पळयता मागीर न्यू आयडिया तुमचे. सो जालें म्हजें सगळें फास्ट आतां जेवण करतलें म्हणून. सो हांगासर हांवें मुगाचें दाळ केल्ली, बरी तांबडी मुगाची दाळ. सो ती आतां गरम करपाक दवरल्या बीन. सो ती जाली गरम करता. तें जालें. हांगासर म्हाजें जालें चपाती. आनी आयज करता हांव स्पेशल हें बॉयल जाता बारीक टमाटो स्मॅश करून दवरला. आनी हांगासर ग्रेट करून दवरला पनीर. सो पनीर चिली केन्ना चडशें करनासलें, चडशें हांव पनीराची क्यूब्स करून चिलीच करतालें. सो आयज म्हटल्यार पनीराची हें करतलें म्हणून भुर्जी करतलें म्हणून. सद्या तांतयाचीच करता भुर्जी, आयज पनीर भुर्जी करता वेज डे म्हणून. सो आयज मंडे म्हणून आयज हें वेज. सो फास्ट करता, जिजूक लेट जालें, जिजू वचपाचें आहा आनी म्हाज्या अजून टायमूच हें जालें. फटाफट करता. सो म्हजें ऑनियन टमाट बीन सगळें भाजून जालें, फ्राय केलं, फटाफट फास्ट केला. हे जालें. तितून आतां सगळे मसाले घालता आनी पनीर घालता. जालें. आनी वयल्यान कोथमीर घालता. सो जालें म्हजें अशें डिनर फटाफट. आनी दनपारां फ्राय केल्लेलें बीन, हे दनपारां फ्राय केलेलें थोडेंच उरलां. हे कॉलीफ्लावर फ्राय केल्लें तेवूय आहा तोंडाक. सो डिनर सगळें रेडी आहा. गरम केलें की जेवलें की जालें. सदांच आमकां पूण जेवून बेगीन सुद्दां जेयल्यार टायम जातात आमकां, लेट जातात न्हिदपाक बायच्या खातीर. बाय न्हिदत ना बेगीन. बाय न्हिदता म्हटल्यार 1:30 बीन जाता आमकां बायक न्हिदोन.